प्रेज लॉर्ड. ह्या दिसाच्या बायबल सर्वेक तुमकां सगळ्यांकी जेसू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता. आमी एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले चॅप्टर 1 आमी स्टडी करन आसा. 2-3 पार्ट जाल्यात येदोळूस. आतां 5th भागांत आमी आसा, 5व्या एपिसोडांत आमी आसा. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 1 वर्स 3 मुशेर आमी पावल्या. आमी थंय कंटिन्यू करया. पयलें आमी एक पटी वाचून तें उतार रिकॅप करन मुखार या. आमी एका बायबल सर्वेंत एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तुमी कोण सकट स्टडी करूंक आयल्यात गी, तुमी एक बायबल नोटबूक पेन तुमी काण घेवन बसल्यार मस्त तुमकां मस्त शिकूंक जाता. आनी तुमकां शिकचें म्हळ्यार एक हेड नॉलेज मात्र जावन उरना, बकर तुमकां एक्सपिरियन्स करूंक जाता. जेसूक तुमकां सगळ्यांकी एक्सपिरियन्स करूंक जाता. सर्ग तुमकां अनुभव करूंक जाता. देवाचें हजारपण तुमकां अनुभव करूंक जाता. आनी तसलें एक्सपिरियन्स आमकां ह्या एका शिकोवणे मुखांत्र आमकां मेळटा, आमकां जोडूंक जाता. आमी सगळ्यांनी आसक्त जावन भाग घेवया. वाचया आमी 1:3. हरसिलो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्तासवे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessings in the heavenly places. फाटल्या एपिसोडांत एफेसकारांच्या पत्रांत शिकिल्ल्या आमी आत्मीक आशिर्वादां आनी भौतीक आशिर्वादांक कितें सकट व्यत्यास आसा म्हणून आमी शिकल्या. एक पटी आमी रिकॅप करया. आत्मीक आशिर्वादां शाश्वत जावन आसात, परमनंट ती जावन आसात. भौतीक आशिर्वादां म्हळ्यार फिजिकल ब्लेसिंग्स टेम्पररी जावन आसात. ती क्षणीक जावन आसात. वा आमी मरचे म्हणसर आसूंक पुरो, वा थोडो तेंप ती आसूंक पुरो, थोडो काळ ती आसूंक पुरो. फॉर एग्जाम्पल जायत्या आशिर्वादांनी आमी थंयसर आमी शिकल्या. परते परते आमी रिपीट करचे नाका. एक रिकॅप करूंक आमी सांगतात आसा. आत्मीक आशिर्वादां ती आमकां दोळ्यांक दिसनात, इनविजिबल ती जावन आसात, बट इट इज रियल. पूण भौतीक आशिर्वादां तुमच्या दोळ्यांक ती दिसतात, इट इज विजिबल. आत्मीक आशिर्वादां थंयसर स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स इटर्नल जावन आसात, शाश्वत रितीची जावन आसात आनी इम्पेरिशेबल ती जावन आसात. ती आळवून वेची न्हय, पूण भौतीक आशिर्वादां ती नास जावन वेची जावन आसात, पेरिशेबल जावन आसात. पूण ही आशिर्वादां हांगासर सांगिल्ली आत्मीक आशिर्वादां आमकां देवान खंय दवरल्यां ती. द लोकेशन ऑफ दॅट ब्लेसिंग, द स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग, वेर इट इज प्लेस्ड, खंय ती दवरल्यांत. ओके, खंय दवरल्यांत ती? थंय सर्गार ती आमकां दवरल्यांत. वेर इट इज प्लेस्ड इन हेवन इन क्रायस्ट जीसस. जेजू क्रिस्त थंय ती दवरल्यांत. देखूनच नो क्रायस्ट नो स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. ते पयलीं आमकां अर्थ जायचे. आमकां अर्थ जावच्या रितीन सांगचें जाल्यार इफ यू आर नॉट बॉर्न अगेन, that means if you are not a child of God, you cannot experience the spiritual blessings God has placed for you in heavenly places through Christ Jesus. देवाचो भुरगो जावन तूं आत्मीक रितीन जल्मा नाय जाल्यार आत्मीक आशिर्वादां तुका अनुभव करूंक तुका हक्क ना वा अवकाश मेळना. ताका एक बेस्ट एग्जाम्पल आमी पळोवचें जाल्यार जेनेसीस उत्पत्ती पुस्तकांत उत्पत्ती 27 आमी पळयल्यार पोरनेसोल्यांत ते इजाक
आशिर्वाद करता. कोणाक आशिर्वाद करता? दोगां भुरग्यां पैकी एकल्याक आशिर्वादीत करता. जाकोबाक थंयसर आशिर्वादीत करता. कोणाक मेळा जाल्लें तें आशिर्वाद? कोणाक? एजावाक मेळा आसलें. कित्याक म्हळ्यार पयलो भुरगो थंयसर मालगडो पूत कोण? एसाव जावन आसा. ताच्या उपरांत जल्मल्लो जाकोब जावन आसा. हांगासर जाकोब थंयसर सोर्यां थंयसर कितें तो खाण घेता म्हळ्यार बर्थ रायट तो खाण घेता. हें बर्थ रायट मस्त गरजेचें जावन आसा, प्रमुख जावन आसा. ताका कितें म्हणटात थंयसर मालगड्या पुताचें थंयसर हक्क म्हणटात न्ही तें मालगड्या पुताचें. ओके, मालगड्या पुताचें हक्क. पोरण्या सोल्ल्यांत जुदेवांच्या भावार्थ्या प्रमाणें थंयसर पयलो जल्मल्ल्या भुरग्याक थंयसर बापायचे आशिर्वाद मेळटा. आनी ते देवातावन मेळचो तो आशिर्वाद जावन आसा. ते एक विशेश रितीचें आशिर्वाद जावन आसा. ब्लेसींग तें जावन आसा. स्पेशल ब्लेसींग ताका म्हणटात. इट इज अ स्पेशल ब्लेसींग. ते एक विशेष रितीचो आशिर्वाद तो जावन आसा. पूण हांगासर जाकोब थंयसर आशिर्वाद काण घेता. कोणाक मेळा जाल्लें? तें एसावाक तें मेळा आसलें. देखून थंयसर एसावाक थंयसर मस्त बेजार जाता, दूख जाता. जाकोबान थंयसर मोस करन थंयसर सोर्यां तो व्हरून गेला म्हणून थंयसर बेजार करता. तें कितेंय जावं दी, तें विशय न्ही आमकां जाय जाल्लें बर्थ रायट. दॅट बर्थ रायट मालगड्या पुताचो तो हक्क. थंयसर मालगड्या पुताक मेळा आसलो तो आशिर्वाद. दॅट ब्लेसींग इज स्पिरिच्युअल. ताच्या उपरांत कितें सकड आत्मीक आशिर्वादांक कनेक्ट जावन जायते बरेपण ताका मेळा आसलें. फिजिकल ब्लेसिंग्स ताका मेळा आसलें. पूण तो स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स होगडायता. स्पिरिच्युअल ब्लेसिंगा पासत तो मागीर मस्त कश्ट काण तो मागता. ताच्या बापा लागीं मागता, एकूच एक आशिर्वाद आसलो गी म्हणून एसाव मागता तें. पूण दिल्लो तो आशिर्वाद ताका मेळुना. जाकोबाक कितें ताणें घेतलें गी तें एसावाक थंयसर मेळुना तो. हांव कितें सांगून आसा म्हळ्यार आमकां बापा तावन आमकां मेळा आसलो आशिर्वाद कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक मेळा जाल्लो तो आशिर्वाद आमकांय मेळाशें ताणें केलां. थ्रू एडॉप्शन. देवान आमकां थंयसर एडॉप्ट केलां, पोसकें करून घेतलां. वी आर बॉर्न इन टू गॉड्स फॅमिली. थ्रू द एडॉप्शन वी बॉर्न इन टू गॉड्स फॅमिली. बॉर्न ऑफ गॉड. आमी देवा तावन जल्माल्लीं जाल्यां. देवा तावन जल्माल्लीं म्हणटा आसतना खंयच्या रितीन आमी जल्मल्या? आमी जेजू क्रिस्ता सांगता. इन क्रायस्ट, थ्रू क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ता थंय आमी देवाचीं भुरगीं जावन आमी जल्मल्या. तर त्या रितीन आमी काण घेवया. इजाक आनी थंयसर जाकोबाक थंयसर ब्लेसींग करता. आयजाक थंयसर आयजाक खंयच्या जाग्यार आसा म्हळ्यार देवाच्या जाग्यार आसा. जाकोब जेजूच्या थंयसर जाग्यार आसा. आमी खंय आसा? इन स्पिरीट. यू आर इन क्रायस्ट जीजस. अर्ज तागी आत्मीक रितीन आमी जेजू क्रिस्ता थंय आसा. आतां बाप इजाक, ओके, पूत जावन आसो तो जाकोब, ओके, अशें धरून आशिर्वाद करता तसा ताच्या माथ्यार दवरून हात. कितें सकड जेजूच्या जाग्यार थंय कोण आसा? जाकोब आसा. कितें सकड देवान आशिर्वाद दवरला गे तें सकड जेजूक मेळटा न्ही गे. तशें जेजू क्रिस्ता थंय हांवें आशिल्ल्या वरवीं जेजू क्रिस्ताक कितें सकड आशिर्वादां आसात गी ती सकड म्हाकाय तुकाय मेळटात. देखून तूं पाऊल सांगता यू आर नॉट लॅकिंग एनी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. आमकां खंयच्याय आत्मीक थंयसर कुरपेचे देण्याची उणेपण ना म्हूण सांगता. 1 कोरिंथियन्स 1:5 थंयसर सांगता. 1 कोरिंथियन्स 1:5 थंयसर सांगता. ओके, ताचे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस्त जाल्यात म्हणून हांव अर्गां दितां.
तुमी सर जाणवायन बरल्यात आनी ती फावो ते परी उसारूंक की तुमकां कळीत आसा कारण क्रिस्ता पसोत हांवें दिल्ली साक्ष तुमचे थंय इतल्या परी परिपूर्ण तरान तीर जाल्या की आतां कसलेंच आत्मीक देणें तुमकां उणें नासता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या उगडापणाक तुमी अत्रेगून आसात पळय हांगा कितें सांगता आत्मीक देणें तुमकां उणें नासता म्हणटा यू आर नॉट लॅकिंग एनी स्पिरिच्युअल गिफ्ट म्हणटा वर्स नंबर 7 थंयसर म्हणटा you are not lacking any spiritual gift or spiritual blessings. ये आमी स्वीकार करीत आमच्या काळजांत अर्थ जाता तसा की तुमकां जेजू क्रिस्ता थंय बापान आम्हा सर्वांकी हर एका रितीची आत्मीक आशिर्वादां आमचे थंय ओतल्यांत कोणा थंय जेजू क्रिस्ता थंय तर जेजू क्रिस्ताक थंयसर बापान कितें सकट आशिर्वाद दिला गे ह्या भुमींत आसतना मनीस जावन आसतना दिल्यान गी ती सकट जेजू क्रिस्ता थंय हांव आसतना म्हाकाय तींच आत्मीक आशिर्वादान दिल्यांत इट इज ऑलरेडी डन यू डोंट हॅव टू डू एनीथींग फॉर द स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स Christ has already done. That is what he says. It is finished. Jesus is saying to you, son, my brother, it is finished. Come, sit with me, munta. Enjoy, eat, rest in me. That is Christian life. अर्ज ते तसा की तुमकां जेजू क्रिस्त आमकां म्हणटा तसा खुर्सार थंयसर ताणें सांगलें तें उतार जावन आसा सगळें संपूर्ण जालें इट इज फिनिश्ड आनी पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावन सांगता येया बसा हांगासर जोवा विशेव घेया म्हणटा जेजू क्रिस्त तेंत साब्बात दीस जावन आसा साब्बात दीस म्हळ्यार कितें साब्बात दीस म्हळ्यार तो एक दीस न्ही जेजू क्रिस्ता थंय बावाडत्यांक आसचो विशेवस जावन आसा साब्बात दीस आमचो साब्बात दीस एंड जायना तो आखेर जायना तो कंटिन्यू जाता दीस साब्बात रेस्ट नेवर एंड्स इट वील कंटिन्यू फॉर एवर कित्याक म्हळ्यार इट इज लॉर्ड्स डे इट इज नॉट मॅन्स डे इट इज लॉर्ड्स डे देवाचो दीस जावन आसा लॉर्ड्स डे नेवर एंड्स मॅन्स डेज नेवर वील एंड ओके देखून साब्बात जेजू क्रिस्त जावन आसा जेजू क्रिस्ता थंय तूं आयल्या उपरांत तुजी तुजो नीज विशय प्रारंभ जाता कित्याक म्हणून विचारचें जाल्यार यू वील एन्जॉय ऑल स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स वीच आर इनपेरिशेबल नास जायना ते तसली आळवून वसनातली तसली आत्मीक आशिर्वादां तूं अनुभव करूनच जियेताय हाका आखेर ना फॉर एग्जाम्पल आत्मीक आशिर्वादां थंयसर फाटल्या एपिसोडांत आमी 3 आशिर्वादां शिकल्या ओके फर्स्ट वन इज एलेक्शन ओके वा सिलेक्शन गॉड हॅज एलेक्टेड यू देवान आमकां थंयसर एलेक्ट केलां विंचून काडलां तें एक आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा तें कॅन्सल जायना बट तें दिसूंकय दिसना ओके आत्मीक आशिर्वाद दिसना दुसरें खंयचें दुसरें एडॉप्शन जावन आसा ओके आमकां पोसकें करून घेतलां म्हणून देवान आमकां पोसकें करून घेतलां कितें जावन स्वंत पूत जावन भुरगीं जावन आमी सर्वांकी ताणें थंयसर पोसकें करून घेतलां तिसरें जावन आसा रिडेम्पशन ओके देवान आमकां सोडवण दिल्या म्हणून बेश्टें फ्री जावन आमकां सोडवण दिवना बगर आमकां मोल दिवन आमकां मोलाक घेतलां तें मोल कितें म्हळ्यार आळवून वेचें खंयचेंय एक मोल दिवना बगर आळवून वसना तसलें मोल बांदूंक सकना तसलें अति अमूल्य जावन आसचें जेजू क्रिस्ताचें अमूल्य रगत दिवन आमकां देवान थंयसर ताच्या पासून तो परचेस केला दुसऱ्यांक विकूंक न्ही बगर आमकां ताच्या सांगाताक दवरूंक नो रिसेल यू आर परचेस बाय ब्लड ऑफ जीसस नॉट फॉर रिसेलिंग बट फॉर हीज ओन यूज
his own use, ताच्या स्ವಂತ उपयोगा पासत ताच्या की वर्त्या रितीन सांगचें जाल्यार ताच्या सांगाता रावूंक, टू बी वीथ हिम फॉर एवर. God has purchased you by paying the precious blood of his only son, Jesus Christ. त्या रितीन मोल दिवन आमकां ताणें मोलाक घेतलां. सो हें एक रिडेम्पशन, हें सकड आत्मीक आशिर्वादां जावन आसात. ही आत्मीक आशिर्वादां क्रिस्तांव जावन आसची आमी ह्या संवसारांत आमी अनुभव करन जियेचे. आमकां आत्मीक आशिर्वादां जोडूंक आमी कितेंच करीचें म्हणून ना, अनुभव करूंक थोडें आमी करीचें. ओके, तें आमी सांगता मुखार. पयलें सांगलें कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्तांतय आसल्यांक मात्र, नॉट फॉर क्रिश्चन्स. दीस ब्लेसिंग्स आर एक्सक्लुसिवली फॉर ऑल दोज हू आर born again and those who are in Christ Jesus. Those who are in Christ Jesus, these spiritual blessings are exclusively for them only. ही सकड आत्मीक आशिर्वादां तांच्या पासत मात्र जावन आसात. कोणा पासत मात्र? जेजू क्रिस्तांतय आसच्यांक मात्र, क्रिश्चन्सांक पासत न्ही, वा तसल्या जनांगांत आसलेल्या लोकांक न्ही, बगर क्रिस्तांतय आसच्यांक मात्र, नवो जल्म जोडलेल्या देवाच्या भुरग्यां पासत ही आत्मीक आशिर्वाद आसात. आमकां खंयच्याय आत्मीक देण्याचें उणेंपण ना. उतार खंयचेय थंयसर पोट मारिना न्ही गे. आमकां यू आर नॉट लॅकिंग एनी स्पिरिच्युअल गिफ्ट, म्हळ्यार आत्मीक देण्याचें उणेंपण आमकां ना म्हणून सांगता. आज आमी क्रिस्तांव जावन आसून कित्याक आनी आमी कंप्लेंट सांगची वा उणेंपण, तें प्रॉब्लेम हें प्रॉब्लेम आमी सांगून थंयसर बेजार करन, टेंशन करन, भियान आमी जिवन आसांव गी. वॉट वी आर ट्रुली लॅकिंग, वी आर लॅकिंग these spiritual blessings available in Christ Jesus. आमकां जाय जी आसली आशिर्वादां नात. आमकां कितें मेळ्ळां म्हळ्यार एसावाक मेळ्ळें थंयसर आशिर्वाद आमकां मेळ्ळां. जाकोबाचें आशिर्वाद आमी मिस केलां. दोगांयकी थंयसर इजाकाचींत भुरगीं क्रिश्चन्सत, पूण एकल्याक मात्र थंयसर बर्थ रायटा मुखांतर थंयसर ब्लेसींग मेळ्ळें. ओन्ली वन पर्सन रिसीव्ड ब्लेसींग थ्रू his birthright. Another person also received blessing not based on birthright, but he lost it. But also he got blessings, perishable blessings. म्हळ्यार जाकोब थंयसर सोर्यां जावंक पुरो, कशेंय जावंक पुरो, तें एक बर्थ रायट ताका मेळ्ळें. तें एक मालगड्या पुताचें थंयसर हक्क तें ताणें जोडलें. ताणें आशिर्वाद जोडलें आनी ताका मेळिल्लो व्हडलें एक ब्लेसींग कितें म्हळ्यार देवान थंयसर जाकोबाक इस्रायल जावन ताका थंयसर परिवर्तन केलो. सोराक थंयसर आशिर्वाद म्हणून करन ताच्या मुखांतर म्हळ्यार ताच्या वंशांत जुदा कुळयेंत थंयसर जूद थंयसर जल्मून जुदाच्या कुळयेंतावन जेजू क्रिस्त जल्मूनचें बरें केलें. दॅट इज द हायेस्ट ब्लेसींग. जाकोबान तें जोडलें. Jesus is a spiritual blessing, ultimate spiritual blessing, or the source of the spiritual blessing. ते कोणाच्या वंशांत आयलें? नीज जावन कोणाच्या वंशांत येयजालें? एसावाच्या वंशांत येयजालें. It was supposed to come in the genealogy of Esau, but Jesus came through the genealogy of Jacob. Abraham, Isaac, Jacob. Abraham, Isaac, Esau म्हणून हे जे आसलें, पूण he lost that birthright. Birthright is very, very important. Birthright आसच्यांक हें birthright आमकां मेळ्ळें. कोणातय मेळ्ळें? जेजू क्रिस्तांतय आमकां मेळ्ळें. इन क्रायस्ट जीसस वी रिसीव्ड दॅट birthright. आमकां birthright नासलें. Of course, we were children of God in Adam.
ह्या संवसारांत आमी आसतना आदाव मुखांत्र आमी देवाची भुरगीं जावन आशिल्ल्या पूण ही लॉस्ट इट. आदावन होगडायलें खंयच्या रितीन सावन थंयसर जेवणा खातीर थंयसर बर्थ रायट होगडायलें गे आदावनी तशेंत त्या एका फळा पासत ताणें थंयसर बर्थ रायट होगडायलें. ताणें होगडायल्ले वरवीं आमी होगडायलें गॉन. पूण बाय द ग्रेस अँड मर्सी ऑफ गॉड, ओन्ली बाय द ग्रेस अँड ओन्ली बाय द मर्सी देखून तूं म्हणलें इट्स नॉट युअर डुईंग, इट इज डन अँड युअर बीइंग. अर्थ ते तसा गे तुवें कितें करन तें जोडूंक कितेंच जायना आनी देव दिवंक दिना तशें. पूण जेजू क्रिस्त थंय आसल्याक थंयसर कितें करून दवरलां देवान थंयसर अनुभव करूंक तो करता आमकां. सांगता कितें म्हणल्यार 2:6 एफिशियन्स 2:6 सिटींग बोस जेजू क्रिस्त थंय बोस म्हणटा. देखून हो अध्याय जावन आसा, हें बोधन हें सकट जावन आसा आफ्टर सेयींग जावन आसा, नॉट बिफोर सेयींग. आफ्टर सेयींग म्हळ्यार कितें? बसल्या उपरांत बसुल्ल्या पासत सिटीर बसुल्ल्या पासत सांगची ही उतरां जावन आसात. सिटींत बसनातल्यांक न्ही, बसनातल्यांक बिफोर सेयींग. कशें पाटी येवचें म्हणून सांगिचें पडटा तें सांगचें नाका आतां. ओके आमी ह्या विशयाचेर रावया. ओके सर्वे जाल्ल्या वरवीं आमी सर्वे करून वचचें पडटा. स्टडी जाल्यार इतलेंत ह्याच्या उपरांत इतलें करचें पडटा. देखून आमी थंयसर टायटल चेंज केलें, आमी बायबल सर्वे म्हूण केलां. आमी आतां बायबल सर्वे मुखांत्र एफिशियन्स स्टडी करतात आसा. ओके अल्टिमेट असो उद्देश कितें म्हळ्यार वेदर इट इज सर्वे ऑर स्टडी वी शूड नो क्रायस्ट मोर अँड मोर. वी शूड बी एक्सपिरियन्स द लव ऑफ द फादर मोर अँड मोर. वी शूड बी फिल्ड बाय हीज नॉलेज मोर अँड मोर. सर्वे जावं दी स्टडी जावं दी डजंट मॅटर, आमकां ते विशय न्ही, आमकां ते टायटल न्ही. बगर प्रमुख जावन ह्या एका अध्ययना मुखांत्र बापाचो मोग जेजू क्रिस्ताचो अनभोग ती जाणवाय आनी की चड आनी चड अनभोगाक आमकां येजे. ओके ही उतरां आमकां कळ्ळी न्ही गे. बर्थ रायट आमकां अर्थ जालें गी. इजाक जाकोबाक थंयसर आशिर्वादीत केलें. तो आशिर्वाद ताचें थंय बर्थ रायट बेस्ड आशिर्वाद जावन आसा, सादारण आशिर्वाद न्ही. देखून तो ताणें थंयसर एसावान थंयसर रडुल्लो देखूनच ताका लेट जावन रियलायज जालें. थोडे पटी आमकांय क्रिस्तांवांक लेट जावन अर्थ जाता. बेगीन अर्थ जाल्यार बरेंत. आमचो सेंट ऑगस्टीन सांगता न्ही गे अयो कितलो वेळ लागलो म्हाका जेजू क्रिस्ताक वळखून घेवंक म्हणटा. इतलें एक ट्रू ब्युटी ट्रू लायफ एक्सपिरियन्स करूंक म्हाका इतलो डिले जालें गे म्हणून थंयसर ताचे उपरांत तो रिग्रेट जाता. ते पॉजिटीव रिग्रेट, नॅगेटीव न्ही. तशें एक डिले आमचे थंय जावन असो देवान आमकां असलो अवकाश दिला. आमी बेगीनच तें एक बर्थ रायट त्या बर्थ रायटाक आमी कनेक्ट जायचे. कशें? थ्रू क्रायस्ट जेजू क्रिस्ता मुखांत्र. आका सकड आमकां गॉस्पल जाय, शुभ वार्ता आमकां जाय. ओके ती आमकां रिवील करून दिता. जेजू क्रिस्ताक आमकां रिवील करून दिता सो दॅट वी कॅन बिलीव इन क्रायस्ट जीजस. आनी आमकां एन्जॉय करूंक जाता ऑल द स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. आमकां आत्मीक रितीचे हर एक आशिर्वादां आमकां ती अनुभव करूंक साध्य जाता. पूण परत सांगता सिटींत बसल्यांक मात्र हें मेळटा. पळया एका फ्लायटार तुमी येतात आनी फ्लायटार तुमी फर्स्ट क्लास टिकेट तुमी बूक करतात म्हूण चिंता. ओके फर्स्ट क्लास टिकेट तुमी बूक करतना थंयसर बिजनस क्लासान तुमी फ्लायटान वयतात आसात. फर्स्ट क्लास तुमी तातूंत आसचें टॉप मोस्ट क्लासान तुमी थंयसर बसल्यात म्हूण चिंता. ओके बूक केलां आनी थंयसर ट्रॅवलिंगांत तुमकां कितें सकट फेसिलिटीज जाय गी. ओके तुमकां कितें सकट जाय आसलें तें सगळें तुमकां प्रोवायड करून दितात. कित्याक म्हळ्यार ऑलरेडी यू हॅव पेड फॉर इट. तुमी कितलेंय जेवयेत, कितलेंय उदक पियेत, तुमकां कितें सकट ड्रिंक्स तें पुरो रिलॅक्स करून तुमी गाणी घेवयेत.
you are free. You don't have to pay extra. Only thing, you have to remain on that seat. फ्लाईट कंगी लँड जाले म्हणून आमी टी पिवंक म्हणून भायर आयल्यार फ्लायटाच्या वेळार ते फ्लायट वता तशें जावं नजो. यू हॅव टू बी ऑन दॅट सीट. बी ऑन दॅट सीट. डोंट कम डावन. सेकील देवून येनाकात. जेसू क्रिस्त म्हणल्यार त्या सिटांत थंयसर त्या फ्लायटांत आराम जावन रिलॅक्स जावन रावा. हर एक रितीचे आत्मीक थंयसर आशिर्वादांचे पेमेंट त्या क्रॉसा मुखांतर. दॅट प्रायस हॅज बीन पेड फ्रॉम दॅट क्रॉस. यू डोंट हॅव टू पे फॉर एनी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. इफ यू ट्राय टू पे अँड गेट इट, यू वोंट गेट इट. गॉड सेज सॉरी. It is only by grace, not by work. What the religion is teaching, धर्म आमकां कितें थंयसर शिकोवन दिता म्हळ्यार यू ट्राय म्हणटा. ट्राय टू गेट इट, ट्राय टू गेट इट, डू दीस टू गेट इट, डू दॅट टू गेट इट. यू कीप ऑन डुईंग. दे आर मेकिंग मनी. You are losing all the energy, wasting time. Ultimately, you won't get any one of the spiritual blessings. It is a deception. But the Bible says you don't have to try to get it. You have to believe in Christ Jesus to get it. Because Christ has already paid the price of it. ये एक तुवें जोडूंक अशें कर, तशें कर, तें कर, हें कर म्हणून जायते धर्म बोधन करतात. आमी प्रयत्न करन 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 थंयसर सोलवून वचून आमी सायडीक वेता. पूण हें सकड तुज्या प्रयत्ना वरवीं न्हय, बगर हें कुर्पा जावन तुका मेळचें जावन आसा. जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या त्या बावार्ता मुखांतर देवान आमकां थंयसर फुकट देणें जावन आसा दिवचें. But it is not cheap. Okay, all the spiritual blessings are costly, not cheap. Costly in the sense you cannot pay for it. That much costly. कितलें कॉस्टली म्हणचें जाल्यार तुका हें एक मॉल दिवन तुका जोडूंक जायना. तितलें कॉस्टली जावन आसा. देखूनच ताचें मॉल देवानच दिलां. गॉड हिमसेल्फ पेड इट्स प्रायस. ताचें प्रायस कितें म्हणून देवानच तें दिवन जालां. जेजू क्रिस्ताचें रगत दिवन जेजू क्रिस्तान थंयसर आत्मीक आशिर्वादां आमा सर्वां पसत ताणें ती रिजर्व करून हेवनली प्लेसांत दवरल्यांत. सेकेल दवरल्यार थंयसर कॅरिझमॅटीक कोणी म्हणी रिलिजियस पीपल थंयसर सोर्न वेल्यार म्हणून देवान थंयसर खंय दवरला म्हळ्यार ही प्लेस्ड इट इन हेवनली प्लेस. थंय वचूंक एकच एक वाट आनी थंयसर कितें म्हणटात लॅडर म्हूण येता ते जेजू क्रिस्त जावन आसा. दुसरें खंयचें लॅडर दवरल्यार थंय एकच एक लॅडर जावन आसा ते जेजू क्रिस्त जावन आसा. फॉर एग्जाम्पल एक घरांत थंयसर माळे आसता न्ही गे, माळो म्हणटात. ओके, थंयसर एक फ्लोर आसता घरा भितरच पोरण्या घरांनी थंयसर तुमी पळयलां. आनी त्या माळ्यार कितें दवरतात, विशेश वस्तू थंयसर दवरनासतात न्ही गे. आनी कितें काजार आसतना जावंक पुरो, विशेश फंक्शन आसतना जावंक पुरो, फूड प्रिपेर करून थंय दवरतात, माळ्यार दवरतात. थंयसर केळीं जावंक पुरो, नाल्ल जावंक पुरो, हे सकट बरी बरी वस्तू थंयसर माळ्यार आमी दवरता न्ही गे. आनी त्या माळ्यार वचूंक थंयसर एक लॅडर दवरनासतात न्ही गे. तशेंच बापान आमकां सर्वांकी थंयसर ऑल द स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स ते दवरून खंय दवरल्यात म्हळ्यार सर्गार आमकां दवरलां इन द हेवनली प्लेसीस. थंय वचूंक ह्या संवसारांत हांव थंय वचूंक ह्या भुमीत हांव थंय कनेक्ट करीत जाल्यार तें लॅडर जेजू क्रिस्त जावन आसा. आतां तें लॅडर आमी चडल्यार पुरो. तें वसा, चडा आनी काण घेया आनी सकयल येवन तेंकां या, तितलेंच. दॅट इज क्रिश्चन लायफ. तुवें एक नवें लॅडर सोदून काडिचें म्हूण गरज ना. ओके, थंय माळे आसल्या त्या घरांनी एक लॅडर आसतात न्ही गे. देखून तुमी लॅडर काडिचें म्हूण गरज ना, दुसरें लॅडर काण घेवचें म्हूण गरज ना. बगर
जेजू क्रिस्ता थंय तुवें रावता आसतना पळया एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1:3 आमी वाचता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पळया हरसिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त असो पळया हरसिल्लो म्हळ्यार खंयचें टेन्स म्हणटा ब्लेस्ड म्हणचें खंयचें थंयसर टेन्स खंयच्या टेन्सांत आसा खंयच्या काळार आसा फुडल्या काळार आसा गी वा थंयसर फाटल्या काळार आसा गी दोनीय काळार थंयसर कितें म्हळ्यार फाटल्या काळार आसा म्हळ्यार पास्ट टेन्सार तें आसा प्रेजेंट टेन्सान ती ना फ्युचर टेन्सान ती तें ना न्ही गे पास्ट टेन्सान तें आसा पास्ट टेन्स म्हळ्यार आमकां गोत आसा इट इज ऑलरेडी डन हें सकड जालां मूक जालां देवान ऑलरेडी प्रिपेर करन तें दवरलां हर एका रितीची आत्मीक आशिर्वादां कित्याक परत परत आमी हें सांगून आसा म्हळ्यार मेजॉरिटी ऑफ सो कॉल्ड क्रिश्चन्स टुडे they are not enjoying the spiritual blessings available in Christ Jesus, freely available in Christ Jesus. कितलींगी क्रिस्तांवां म्हणून आपोवचीं जाणां थंयसर जेजू क्रिस्ता थंय आमकां फुकट देणें कशें दवरलीं आत्मीक देण्यांनी आमी संतोश पावना आसतना आमी जिवन आसा इट इज अ बीग डिसेप्शन अँड ट्रॅजेडी एक मस्त बेजाराची गजाल जावन आसा मेनी क्रिश्चन्स many charismatic also तुमी कोणेय हे सकड ओगडाव नजो इट इज नॉट युअर डुईंग पोरण्या सोल्ल्यांत अंडर द ओल्ड कवनंट वी हॅव ब्लेसिंग वी हॅव म्हणटना आमी न्ही इज्रायल लोक जुदेव लोकांक थंयसर आशिर्वादां थंयसर दवरल्यांत कशें दवरल्यांत हाव दे यूज टू गेट द ब्लेसिंग्स ओके आमी पळयल्यार कळटा द्वितीनियम पुस्तकांत चॅप्टर 28 आमी थंयसर पळयता हें सकड आमी संपूर्ण रितीन आमी वासिना आतां ओके तुमी नोट करा स्टडी करची कोण सकड स्टडी करनासात गे तुमी हें नोट करा ओके द्वितीनियम पुस्तकांत चॅप्टर 28 हांगासर आशिर्वादां विशयांत थंयसर सांगलां आतां ही आशिर्वादा विशयान जायते कडेन बोधन जावन आसात there is nothing wrong but it is a deception सूख येना पूण डिसेप्शन वंचन तें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार फर्स्ट ऑफ ऑल ही दीज ब्लेसिंग्स आर नॉट एट ऑल फॉर क्रिश्चन्स ही क्रिस्तांवां खातीर दिल्लीं आशिर्वादां न्ही ही कोणाक दिल्लीं आशिर्वादां पोरण्या सोल्ल्याक वळख जाल्ल्या लोकांक तीं बरोवन दवरल्यांत आनी जुदेवांक ती आनी पोरण्या सोल्ल्यांत कोण सकड अन्य जातीची कोण सकड ह्या पोरण्या सोल्ल्याक कोण सकड जुदेव जावंक ते तयार आसले की तांकां तें अन्वय जाता बट हाव दीस वील वर्क हें फॉर एग्जाम्पल ओके हांगा सांगतात न्ही की तुमकां ह्या गांवांत बरें जाता तुमकां खंय गेल्यारय बरें जाता म्हळ्यार कितें तुमकां खंय गेल्यारय थंयसर जेवण खाणाक खंयच्याक थंयसर उणेपण आसना तुमी प्रॉस्परस जावन आसतात तुमचें थंयसर गादे तुमकां बरें फळ दिता तुमकां भुरग्यांचें देणें मेळटा तुमकां पिडा आसना हें सकड आशिर्वादां आसात ओके गाय जावंक पुरो थंयसर मनजाती मेळच्यो जावंक पुरो सकड तुमी कितेंय केल्यारय तुमकां बरें एक भलायकी तुमकां मेळटा वेताना येताना तुमकां कितेंच उणेपण जायना संपूर्ण संरक्षण तुमकां येता तुमचे विरोध कोण सकड थंयसर सैतान वा कोणी सकड वैर येतीत जाल्यार 7 कडेन तावन ते धांवून वेतले जेजू क्रिस्ताक थंयसर वैरी आसले गे थंयसर धांवले गी वा थंयसर तांणी जेजू मेलो न्ही गे तुमकां थंयसर वैरीत आसचें ना म्हूण सांगता हांगासर ओके हें ओके वर्स 8 बरें एक आसा तुज्या कोट्याचेर आनी तुवें हातीन घेतलेल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो पळया तूं सर्वेस्परात तुज्या देवाचे उपादेश पळया कितें सकड आसा आशिर्वादां बट नॉट फॉर यू क्रिश्चन्स हे सकड जुदेवां पासत जावन आसात इफ यू आर ए जू दीज ब्लेसिंग्स आर फॉर यू इफ यू आर क्रिश्चन इट इज नॉट फॉर यू हे सकड आशिर्वाद ओके थंयसर तुज्या कोटाचेर थंयसर पुरो बरलें म्हूण चिंता तर जर तर थंयसर किडी येतीत जाल्यार किडी पडटीत जाल्यार वा तूं हार्ट एटॅक जावन मेल्यार हे सकड सगलो संवसार तुवें जोड न्हू लास्टाक तूं मेल्यार
सगळें सफल जाल्लें कितें गेलें, सुफळ जाल्लें खंय गेलें. ओके, तुका समृद्धी मेळटा म्हणून सांगलां. जर तर तुका ह्या गांवांतल्यान भायर गेल्यार उरात गी. ओके, तुमकां आतां भुरग्यां विशयांत कोणाक सकट भुरगीं ना आतां भुरगीं जाता म्हूण सांगलां. ओके, कोणाय कितें थंयसर भलायकी मेळटा म्हूण सांगलां. थंयसर पिडांतली अवस्था तुमकां थंयसर तुमच्या शेतांतल्या गोरवां वासरांची तें सकट बरें जातलें म्हूण सांगलां. हें कोणाक? हें पुरो सुदैवाक. Based on your doing, you can experience. If you are a Jew, पहिले जुदेव जायचे. ओके, जुदेव जावन तुका अनुभव करूंक जाता की येस यू कॅन, बट बेस्ड ऑन युअर डुईंग. वर्स नंबर 2 आमी पळयत. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतार तूं आयकशी जाल्यार हे सर्व आशिर्वाद तुजेर पडटले. पळया, ओके, धर्मशास्त्रा मुखांतर देवान सांगिल्ले हर एक नियमांक तूं विधेय जाल्यार 10 उपादेसल्यार 10 सकट पाळूंक आसा. 9 पाळणं हांवें पुरा पाळला म्हणूंक जायना. 10, ओके, 10 उपादेस पाळूंक. इफ यू ओनली ओबे द लॉर्ड युअर गॉड बाय diligently observing all his commandments, not some of his commandments, not 9 commandments, all his commandments. सकड आज्ञा हर एका दिसा तूं विधेय जावन आसल्यार हे सकड आशिर्वादां तुका मेळटात. हें पयलें तुवें जुदेव जावन आसाचें, सुन्नत तुवें करन आसाचें, सर्कमस्टायज जायचें. Okay, then you should keep all the commandments and laws of God under the old covenant. Then you can enjoy all these spiritual blessings. You have to do. ये कष्ट की सुलभ, मोस्तू कष्ट म्हणचा की इट इज इम्पॉसिबल. 100% फुलफिल केल्ल्यान मात्र जेजू क्रिस्तान मात्र इन हिम ऑल द कमांडमेंट्स अँड लॉज आर फुलफिल्ड. Jesus Christ is the fulfillment of the law. He fulfilled it. So when you come in Christ, Jesu Christa थंय तूं येताना through Christ you also fulfilled all the laws of God. सकड तूं फुलफील केल्लें बरी जालें. ओके, देखून तुमकां जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां दिवचें असलें एक अळवणवेची आशिर्वादां तुमकां दिवंक देवा खुशी ना. परमनंट आसची, शाश्वत रितीन उरची. ओके, नास जायना तसली, कोणायकी सोरूंक जायना तसली आशिर्वादां. ओके, सोरीचें जाल्यार थंयसर पयलें दिसाचें न्ही. मोबायल दिसल्यार मात्र तें सोरूंक जाता, वा 100 रुपया कोणाय थंय आसल्यार मात्र पळोवन तें काडयेत. ही कोणायकी दिसानात. ओके, नो मॅन कॅन स्टील दीज स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स बिकॉज इट इज इनविजिबल. दोळ्यांक दिसना तसलें. देखून हें सकड तुमकां कोणायकी सोरून व्हरूंक जायनात. पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर आसचें द्वितीनियम चॅप्टर 28 वर्सांत कितें सकड आशिर्वादां सांगल्यान गी, ते सकड जुदेव जावन आसून देवाचे आज्ञा हर एका दिसा हर एका घडये तूं नियम आनी उपादेस तूं पाळण तूं जियेल्यार तुका आळवून वेचे थंयसर क्षणीक जावन आसचे ह्या संवसाराची आशिर्वादां तुका मेळटात. आत्मीक आशिर्वादां जेजू क्रिस्ता थंय तुवें दवरल्या भावार्था मुखांतर तुका हर एका दिसा तुका अनुभव करूंक साध्य जाता. खंयचें इजी, खंयची आशिर्वादां अनुभव करचें मस्तू इजी. हर एक आज्ञा पाळणं, हर एका दिसा ती नियमां पाळणं. ओके, भलायकी मेळून थंयसर संतान तुका मेळून थंयसर आसची तुजी मोनजाती जावंक पुरो, थंयसर दुस्मानांची थंयसर खंयचे उपाद नासतना 100 years मॅक्झिमम जिवचें बरें गी, वा शाश्वत रितीन हें सकड खंयचेंय नासतना शांती समाधान अनुभव करन, तो व्हड संतोश अनुभव करन देवाची भुरगीं जावन ह्या संवसारांत स्वतंत्र रितीन राया बरी त्या एक जिवन मोरणा मुखांतर बापाच्या मुखार रावून ताच्या हजारपणांत शाश्वत रावचें तें आशिर्वाद बरें गी. खंयचें जाय तुमकां. क्षणीक जावन तुमकां पाड जावचें तें आशिर्वाद जाय गी, शाश्वत रितीचें आशिर्वाद जाय गी, तें तुमी डिसायड करा. पूण
कंडिशन्स आसात. दोनांयकी कंडिशन आसा. ताका खंयचे कंडिशन म्हळ्यार डू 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 म्हणटा. एवरीथींग यू हॅव टू डू. पूण आत्मीक रितीचे आशिर्वाद अनुभव करूंक कंडिशन कितें? सिट रिलॅक्स. सिट रिलॅक्स इन क्रायस्ट जीसस. जेजू क्रिस्ता थंय राव. बी देर, बी देर. इट इज डन. बी देर. डन डन डन. नॉट डुईंग, बीइंग इन क्रायस्ट. थंय कितें? डुईंग डुईंग डुईंग. पूण हांगा कितें? बीइंग बीइंग बीइंग. वीच इज इजी, बीइंग ऑर डुईंग? डुईंग म्हळ्यार तुका पुरो जावन येता. पयशे पुरो खर्च जातात, टेंशन जाता, तुका गुडो सडून देवाचे, हात पांय धरीचे, नाटक करीचे. बीइंग, हात पांय धरूंक ना, गुडो सोडूंक ना, 1 रुपया खर्च ना. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्ता मुखांत रावचें मात्र. पळया, जेजू क्रिस्ता थंय आमकां कितें जाता म्हळ्यार इन क्रायस्ट यू आर फ्री फ्रॉम ऑल द बर्डन्स. इन हिम there is no burden. In Christ you will find rest only. But in religion, in the world, you will have burdens. You have to do, do. But you will never reach God. In being by faith, you have already reached God. देवा लागीं तूं पावून जालें. यू आर इन हेवन, सिटींग इन क्रायस्ट जीसस. जेजू क्रिस्तांत सांगाता तूं बसलाय. कितलें व्हडलें मोलादीक आशिर्वाद देवान आमकां दवरलां. आमी चीप जावन आसचें सोदूंक थंयसर त्या रिट्रीटीक, ह्या रिट्रीटीक, त्या प्रेयराक आमी थंयसर आमी भोवून आसां. बिकॉज वी डू नॉट नो द वॅल्यू ऑफ दीज स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स अवेलेबल ओनली इन क्रायस्ट जीसस. कित्याक आमी थंय हांगा धांवून आसा म्हळ्यार थंयसर ह्या फिजिकल ब्लेसिंगा पासत. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय देवान आमकां दवरलें आत्मीक आशिर्वादांचें तें मोल आमकां आनीक गुत्त नातले वरवीं, ताची वळख आमकां नातले वरवीं. देखून तो ह्या एका बायबल सर्वे मुखांतर देव कितें दिवंक आमकां आशेता म्हळ्यार असली आत्मीक आशिर्वादाचें वळख आमकां दिवंक आशेत येता. अशें आसा. यू कॅन एन्जॉय इट. यू डोंट नीड टू पे. इट इज ऑलरेडी पेड. तुवें कितें पेमेंट दिवचें म्हण गरज ना. इट इज ऑलरेडी डन. पेमेंट करून जालां. हें तुका मेळटा. खंय मेळटा? जेजू क्रिस्ता थंय मेळटा. नास जायना तसल्या अळवून वचनातलीं आशिर्वादां. ओके, वॉट आर द स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स अवेलेबल इन क्रायस्ट जीसस म्हणून मुखल्या आमच्या एपिसोडांत आमी पळोवया. ओके, एंटायर बायबलांत न्ही बगर एटलिस्ट ह्या एका एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत देवान आम्हा सर्वां पासत जेजू क्रिस्ता मुखांतर जेजू क्रिस्ता थंय दवरलीं आत्मीक आशिर्वादां. ओके, 2-3 आमी आशिर्वादां सांगले. एलेक्शन, एडॉप्शन अँड रिडेम्पशन आमी शिकल्या न्ही गे. ते सोडवण जावंक पुरो, थंयसर आमकां पोसकें करून घेतलें जावंक पुरो, आमकां थंयसर विंचोवण केल्लें, हें सकट आशिर्वादा विशयांत आमी शिकल्या. आंतू सोडून दुसरी आशिर्वादां आंतू आसात ह्या एका पत्रांत पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां बरोवन दवरल्यांत. ती आमी मुखल्या एपिसोडांत आमी ती कंटिन्यू करया. ओके, वर्स नंबर 3 येतावन आमी कंटिन्यू करया. ओके, आमी मुखार वेता. ओके, आमी वसाचे. ओके, आशिर्वादांत आमी आसूं नजो. ओके, जाल्यार आमी ते थंयसर घेजेस आमी रेस्ट करचें न्ही गे. मुखार वचूंक येना. ओके, फॉर एग्जाम्पल एक पेटो बुकेन आसता आनी ताका कितें जाता म्हळ्यार ताका बाकेट भर थंयसर एक बरें एक मांस मेळटा वा बिरयानी मेळटा म्हूण चिंता. तो कितें करता तो पेटो? कितेंय टेंशन नासतना, खंयचेंय टेंशन करनासतना खंयी वचना आनी तें बरें करून खाता. तुमी घाल्ल्या त्या बिस्कीट घाल्यार जावं पुरो, तुमी कितेंय दुसरें टोस्ट घाल्यार, रस्ट घाल्यार, कालें केल्यार थंयसर तें येना. पयलें येवं नासलो. कित्याक येवं नासलो म्हळ्यार पयलें ताका थंयसर भूक लागली.
हे बिस्कीट चॉकलेट रस्क ताका खावन खावन तेंत पुरो जाल्लें. पूण ताका एक दीस बकेट फुल्ल बकेट बिरयानी मेळ्ळ्यार तो कितें करता, ताका जाय जाल्लें थंयसर तृप्तेन नासलें तें भोजन ताका मेळटा आसतना तें आरामसें तें खावनूच रावता. तुमी बिस्कीट घाल्यार थंयसर गुर्र करता, न्ही गे वच तिशीन म्हणटा. तशेंच जायतीं जाणां हे 7 जाणां जाल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार जातात. जेजू क्रिस्ताक तांकां सोडूंक जायना, हें गॉस्पल सोडून तांकां जियोंक जायना, ही सताची वळख सोडून तांकां जियोंक जायना. एक बिरयानी बरी जावन आसा. हें मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या उपरांत लोकल आयटम तुमी दिवंक आयल्यार तुमी पयलें ती मागणी करनासल्यात. पयलें तूं आमच्या सांगाता त्या रिट्रीटेक येवन आसले, त्या मागण्याक येवन आसले, थंय उतराक येवन आसले, आतां कित्याक येना म्हळ्यार थंयसर गुर्र म्हणून तुमकां भोगता. तुमी आमकां आतां कालें बिस्कीट दिवंक आयल्यात गी, थंयसर पाड जाल्लो रस्क दिवंक आयलाय गी, पाड जाल्लें खाण दिवंक आयलाय गी म्हणून त्या वेळार आमकां गोत्तू नासलें असलें एक फ्री बिरयानी बकेट बिरयानी मेळटा म्हणून आमकां गोत्तू नासलें. हें मेळ्ळ्या उपरांत हांव एन्जॉय करता म्हणून डोंट डिस्टर्ब मी म्हणून गुर्र गुर्र म्हणून आमी तशें करता. केदाळा आमकां सताची वळख आमकां जाताना दुसरें कितेंच जाय म्हणून आमकां बोगाना. फाटल्या थंयसर काळार आमी एंत धर्मशास्त्र म्हणून आमी तें काणयोन आमी तित्त बिरयानी म्हणून आमी आसलो. पूण रियल बिरयानी तुमकां मेळटा आसतना तुमी आरामसे पांय दवरून थंयसर कशें पेटो थंयसर खाता गी तशें आमी थंयसर रिलॅक्स्ड जावन असलें स्वर्गीय थंयसर सर्गाचें थंयसर बिरयानी जावंक पुरो स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स आमकां अनुभव करूंक जाता. दुसरें खंयचें खायचें म्हणून आमकां बोगाना. That is the taste of Jesus Christ. That is what David says in the Psalm. Taste and see how good God is. ओके, आमी चिंता साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक. ह्या एका बायबल सर्वे मुखांतर तुमी सकड सोम्याक तुमी साकून आसात. साका आनी पळया सोम्याचें थंयसर साका आनी पळया म्हूण सांगलां. सोमी स्वादीक जावन आसा. ओके, तुमकां दुसरें कितें जाय म्हणून बोगाना. कित्याक म्हळ्यार अल्टिमेट जाल्लें मस्त टेस्टी जावन आसचें, तुमच्या त्या आशेच्या की वर्तें जावन आसचें तुमकां मेळटा. तसलें हेवनली ट्रेजर्स पवित्र आत्म्यान ह्या एका एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर लिपोवन दवरलां. आय होप ऑल आर एन्जॉयींग दीस एफिशियन्स बिरयानी प्रिपेर्ड बाय हेवनली फादर थ्रू द होली स्पिरीट फॉर हिज चिल्ड्रन. ओके, प्रेज बी टू गॉड द फादर. देवाक जावं अर्गां. बापा, आमच्या पासत तुवें तयार केल्ल्या ह्या जेवणा पासत सर्गींच्या जेवणा पासत तुका आमी अर्गां दिता बापा. ह्या एका एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रा मुखांतर आमच्या मुखार तुवें प्रकट केल्ल्या उगडापण केल्ल्या सर्गींच्या त्या गुटा पासत तुका आमी अर्गां दिता बापा. कितल्या रितीचे आत्मीक आशिर्वादान जेजू क्रिस्त थंय आम्हा सर्वां पासत तुवें ओतल्याय बापा. त्या ती सकड आमी अनुभव करीशे, आमी सकड ती दुसऱ्यांक वांटून घेवंक आमकां तूं कुमो कर. जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी मागणें करता. आमेन.